वयल्यान बाकीचे खंयच्यो पार्टीचे जावं काँग्रेस आसूं जावं BJP आसूं हेजे खंयचे आपाचे आसूं सगळे पार्टीचे म्हाका कॉन्टेक्ट जाल्या आनी आतांच दनपारां एकाक एक राष्ट्रीय पार्टी येयल्ली रावता काय म्हणून सांगपाक उतरी आसा उतर दिना हांवें सांगलें कितें हांवें भाटीकाराक उतर दिलो म्हणून आनी सगळे कार्यकर्त्या कडल्यान म्हाका फोन येयले की तूं रावता इंडिपेंडंट सुद्दां आसूं न्ही हांवें म्हणलें इंडिपेंडंट जावपाची म्हाका उमेद ना पूण राव तूं पूण भाटीकारा म्हणटा म्हणजे हेजो दिसून येता की भाटीकारा बरोबर स्ट्रेंथ भरपूर आसा आनी भाटीकाराचें जें काम कितें आसा हें लोकां पर्यंत पावलें आसा. देवी सातेरीक नमस्कार करता आनी त्याच प्रमाणे हांगा वाठारांत आशिल्ले सगळ्या देव देवतांक नमस्कार करता. जिल्हा परिशदाचो जो कॉन्स्टिट्युन्सी 350 हाजो प्रचार आज आमी दुरो हातान घेतला आनी अपक्ष म्हणून आमी बिका केरकर हांची आज घोशणा करता. आमी संपूर्ण रायझींग फोंडा तर्फे जोरान जोमान आमी फुडें सरतले. त्याच प्रमाणे टोटल 2 फॉर्म भरतले आमी एक बिका केरकाराचो आनी दुसरो अशोक गावडेचो हे 2 फॉर्म आमी भरतले आनी आयच्यान प्रचाराचो धुरो आमी चालू करतले. हांगा आशिल्ले सिनियर मेंबरांनी खूब इंडिपेंडंट लडयला. आमी लडयल्ले तेन्ना लोगोचेर लडयल्ले. आज MG BJPची युती आसा थंय काँग्रेस आसा सो आमी इंडिपेंडंट म्हळ्यार आमकां सिम्बॉल जो मेळटलो तो 12 तारखेक सांजचो मेळटलो. त्याच्या नंतर आमचे कडेन 5 ते 6 दीस उरता सारको सिम्बॉल घराघरांनी पावोवपाक आनी 10,000च्या वयर वोटरां. सो आय नो इट इज गोइंग टू बी अ डिफिकल्ट टास्क बट विदाउट एनी डिफिकल्टीज इन लायफ यू डोंट गेट सक्सेस. सो म्हाका दिसता ही डिफिकल्टी जर आमी पास करपाक जाय ही डिफिकल्टी जर फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार आमचे निश्ठावान कार्यकर्ते निश्ठावान लिडर जे हांगा आसा तांच्या माध्यमांतल्यान तांच्या सपोर्टान आमी फुडें सरतले आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमी कसोय करून सिम्बॉल लोकांच्या घरांत पावोवन आमी कितें काम करतले हें सांगपाचें आमी जिद्दीन फुडें सरतले. The voice for Coin.